आसा काणकोण कम्युनिटी हेल्थ सेंटराच्या भायर आनीक जशें की तुमी पळोवंक शकता हो हाय वोल्टेज केबल जो कसो लांबलेलो आसा पळय. हांव फक्त एक प्रश्न करता, हाजेर कोणालें लक्ष कित्याक गेलें ना? आज आमचे मोठे मोठे इंजिनियर नेमलेले आसा जाल्यार ते आपलो कायदो आपलो ड्युटी कित्याक करना? आतां फाल्यां सकाळ हाका लागून कोणी तर मेलो जाल्यार हाका जबाबदार कोण? जाल्यार हांव एक विनंती करतां, जे कोण अधिकारी आसा वो किंवा ह्या एरियाचे कोण ही जे आसा ताणें हाजेर मातशें लक्ष घालचें, जाता तितले बेगीन हो जाग्यार उडोवचो. तावडी काणकोण गोवा एक सायडीच्यान हॉस्पिटल आसा आनी दुसरी मातच्यान ट्रान्सफॉर्मर घाला आनी ट्रान्सफॉर्मराचो हो हाय वोल्टेज केबल जो आसा हो केबल पळय कितले सकयल्यान गेला आनी आमी हाजे पयलीं एक पाटी न्यूज केल्लो पूण कॉन्सर्न ऑथॉरिटीन लक्ष केल्ले नासल्या कारणान लोकांच्या मनान एक भितीचें वातावरण निर्माण जालां. आयज काल तुमी पळयतात पयर एक डान्स बाराक उजो लागलो आनी उजो लागून 23 लोक मेले. सरकारान आतां एक स्कीम डिक्लेअर केल्या की मेल्ल्यांक 5 लाख आनी इंजर्ड जाल्ल्यांक 1 लाख दितलो म्हणून. हे पयशे कोणालो दितलो? तर पब्लिकेन टॅक्स भरिल्ल्या पयशांतले CM पयशे दितलो. आयज गोंयांत खूब कडेन इलिगली चलता. दिसता पेपरार येता की इलिगली अमक्या अमक्याक उजो लागला किंवा आनी कितें प्रॉब्लम जाला म्हणून आनी त्यानंतर सरकार तांकां पॅकेज डिक्लेअर करता आनी ही पॅकेज कोण पब्लिकेच्या पयशांची. पूण इलिगली धंदो कोण चलयता तो कसलेच टॅक्स भरना, कांयच करना, काही लोकांक पोसता आनी इलिगली धंदो चलयता. जेन्ना उजो लागून कोण तरी मरता तेन्ना गव्हर्मेंट पॅकेज दिता. खरें म्हणटा जाल्यार गव्हर्मेंटान पॅकेज दिवपाक येना. ही पॅकेज जो हॉटेल इलिगली चलता, जो बार इलिगली चलता, जो धंदो कोण इलिगली चलता ताजे कडच्यान वसूल करून ह्या लोकांक दिवपाक जाय. आयज तुमी म्हणटात ना सरकारान अमकी पॅकेज डिक्लेअर केल्या. अरे कोणाले पयशे? तर हे पब्लिकेचे पयशे बरी कामां यूज करात. तुम्ही कोणा तरी पॅकेज दितात आनी जो कोण भायलो मनीस गोंयांत येता करोडांनी रुपया जोडटा, रुपया टॅक्स भरना आनी उजो लागतरीक मरतरीक गव्हर्मेंट तांकां पॅकेज दिता. सेम प्रॉब्लम हांगा जाला. 11 KV लायटीचो हाय वोल्टेज केबल पळय गेला हांगच्यान आनी हांगा हॉस्पिटलान आशिल्ल्यान हॉस्पिटलान कोण मजेक येना. खूब लोक आपली टेन्शनान व्हरता आनी टेन्शनान वता तेन्ना पळय हांगा तकली लागली जाल्यार तो शॉक येवन मरूंक शकता. मागीर ताका पॅकेज दिली म्हणून जायना, कारण मरतरीक मनशाक पॅकेज दिली म्हणून कांयच फायदो ना. तो मरचे पयलीं कोणी हो केबल वयर काडचो म्हणून लोक मागतात. कारण आयज तुमी प्रत्येक डिपार्टमेंटान गेल्यार पळयतात काही लोक कामाक येनात, काही लोक ऑफिसान बशिल्ले उरतात पूण हांगा लक्ष घालपाक तयार ना. हाजें कारण कितें म्हूण वीज मंत्र्यान पळोवचें. आयज तुमी प्रत्येक पार्टी बील वाडोवपाक सोदतात, हें करतले तें करतले म्हणटात पूण असल्याचेर लक्ष घालनात आनी लोक हांगा मरूंक शकता. हाची जबाबदारी कोण घेतलो हें मातशें मिडिया मार्फत सांगचें अशें आतां लोक मागूंक लागल्यात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगाकर, काणकोण.